ही गोवा टू कर्नाटका बॉर्डर आणि हांगा म्हणटात पोळे थी कितें जालें की हांगा जो गोंयान येता ताका वेलकम बरयल्लें उरता आनीक हांगा पळय जाल्यार दोनूय वटेन स्विमींग पूल जाल्लो आनी ताका लागून इन गोवाचेर परत न्यूज तरीक PWDन एक कामाची ऑर्डर काडली आनी हांगा फातर मांडून स्विमींग पूल आसा तो नश्ट करून हांगा बरें लेवल करपाचें ठरयलें आनीक हे पळय हांगा सगळे फातर मांडले आनी 15 दिसां भितर आशी तसो स्विमींग पूल जालो पळय हो सगळो चिकचीक जाला आनी हो रस्त्यार चिकचीक येवपाक लागला आनी हांगा कितले लोक पडत आनी कितले लोक मरत म्हूण खबर ना। PWDन टेंडर काडून कॉन्ट्रॅक्टराक सांगून हांगा फातर मांडले आनी माती वायट हाडून घाल्ल्यान हे सगळे माती व्हांवन गेल्या सगळे चिकचिकी जाल्या आनी आतां हांगा कोणी परत पडून जखमी जावपाक शकता। पळय स्विमींग पुलाची परिस्थिती परत आयल्या। हे पब्लिकेन भरिल्ले टॅक्सा रुपान पयशे कशे वेस्ट जातात ते तुमी पळोवपाक शकतात। पळय ही परतून परिस्थिती निर्माण जाल्या गोवा आनी कर्नाटकाची बॉर्डर पोळे म्हणटा थंय आनी आतां परतून लोक अश्योच गाडयो रस्त्यार दवरपाक लागल्यात। खरें म्हणटा जाल्यार हांगा जी PWDची ऑथॉरिटी आशिल्ली ताजो एक बरो सत्कार जावचो। जसो क्रिकेट खेळटना मॅन ऑफ द मॅच म्हूण पुरस्कार दितात तसो बरो इंजिनियर किंवा बरो PWDचो अधिकारी म्हणून तांकांय बी एक मॅन ऑफ द मॅच टायपाक दिवचे। कारण ही परिस्थिती जर पळयत जाल्यार पब्लिकेचे पयशे मोडून 15 दीस सुद्दां हें सारकी जाली ना। 15 दीस भितर परत अशी तशी परिस्थिती जाल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या आनी त्याच बरोबर आतां लोक म्हणटात की हांची एक सत्कार करचो कारण हांच्यांनी सादारण रोड सायडीची जमीन जी आसा ती लेवल करपा सारकी परिस्थिती हांचे कडेन ना। हाजे वयल्यान हांगेली कॅपेबिलिटी कितें आसा ती कळटा। गोवा टू कर्नाटका ही बॉर्डर हांगा पोळे म्हणटात। हांगा प्रॉब्लम कितें जालो की रस्त्याच्या सायडीक गाडी पार्क करतना जागा सारको नाशिल्लो। स्विमींग पूल जाल्ले आनी स्विमींग पूल जाल्ल्या कारणान आमी इन गोवाचेर लगातार हो न्यूज दाखयलो आनी PWD अधिकाऱ्यांक खंय तरी जाग आयली आनी ताका लागून PWDन कितें केलें की सायडीच्यान फातर मांडून लेवल केलें आनी हें करपा खातीर एक कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्ट्रॅक्ट दिलें। त्या कॉन्ट्रॅक्टरान एक्झॅक्ट कितें केलें की फातर मांडले लो दर्ज्याचे आनीक ताका रोलर मारला आनी चिकचिकी माती हाडून घाली आनी ताका लागून मोठ्या प्रमाणान हांगा चिकचीक जाल्या। आनी ही चिकचीक जेन्ना गाडी सायडीक येता आनी गाडी रस्त्यार येता तेन्ना सगळी चिकचीक रस्त्यार येता आनी त्याच टायमार कोणी जर मोटरसायकलीन गेलो जाल्यार पडपाक शकता। आयज PWDचे अधिकारी जे आसात ते व्हडलेशे लक्ष घालनात काम करपाचें करतात। ताका लागून आयज लोलये गांवच्या लोकांनी एक मिटींग जाल्या आनी त्या मिटिंगेन ठरयलां की जे PWDचे हे कोण अधिकारी आसात तांचो एक बरो हांगाच सत्कार जावचो। जसो क्रिकेट खेळटरी बरो क्रिकेट खेळटा ताका मॅन ऑफ द मॅच दितात तसो हांकां बेस्ट ऑफ रोड म्हूण एक पुरस्कार दिवचो। कारण हे जेन्ना पर्यंत हांकां पुरस्कार दिवचे नात आनी हांची लज जावची ना तो पर्यंत हे सारकें काम करचे नाका कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात। कारण हो लोकांनी टॅक्स भरिल्लो पयसो आनीक PWDचे अधिकारी आसात तो त्या जसो मोडटात पूण ताजो रिजल्ट झिरो आयिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। त्याच बरोबर PWDचे मंत्री आनीक कन्सर्न ऑथॉरिटीचे अधिकारी आसात तांणी हांगा येवन लक्ष घालचें आनी ही परिस्थिती पळोवची असो म्हूण पब्लीक डिमांड करता। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर काणकोण।